पंचायतीची मतमोजणी जातनाच पंचायतीच्या जैतिवंत पॅनलांनी आमदारांक आणि आमदारांनी पॅनलांक धरले. जिखल्या ते आपलेच म्हूण दावे. निवडून येयल्ले आसा आनी चडश्यो पंचायती आमचे बीजेपीचेच आमचे जाल्ले आसा. कित्याक आयज कोरगांवाय आमची परसवाड्याय बी आमची पंचायत जाल्या. तशेंच आतां उग्याची जाल्ली आसा. तशेंच म्हाका दिसता सगळे णवूय आमचे जावपाचे आसा. तेचे जे खूब वर्सां निवडून येवन आपूण हांगासर राज केल्ले तांकां घरा बसोवपाची हांवें तांकां पयलींच सांगलेलें आनी तांकां बसोवंक जाय म्हणून. तांचे बरोबरूच तांच्या सगळ्या मतदारांचे हांव अभिनंदन करता, तांचे आभार व्यक्त करता. बरे तरेचे योग्य तरेचे रिप्रेझेंटेटिव्ह जे सदस्य जे आसात तांच्यांनी आज निवडून हाडून दिल्ले आसा. ज्या तरेन फाटले 5 वर्सां कारकिर्दीन ज्या म्हज्या सगळ्या मेंबरांनी काम केल्लें आशिल्लें अशेच तरेचे नेटान काम करपा खातीर म्हजो तांकां सातत्यान आशिर्वाद आसतलो. आपलो वार्ड आणि एकंदरीत प्रियोड विलेज पंचायतीची प्रगती नॉट इन द फील्ड ऑफ डेव्हलपमेंटाच्या न्ही, म्हणजे हांव सदांच म्हणटालो, परत एकदां हांव तेंच उलयतां, बौद्धीक विकास हो खूब म्हत्वाचो गोष्ट जावन आसा. एक एक्चुअली कशें आसा की रिजल्ट हे सामकी ज्या पद्दतीन पळय आमी एक्सपेक्ट केल्ले न्ही तशेंच रिजल्ट येयल्या. आनी हांवें सपोर्ट करपाचो सोडून घाल, ह्याच लोकांनी सगळ्यांनी म्हाका सपोर्ट करून निवडून काडलेलो. त्या खातीर कशें आसा की आमचे सपोर्टरच सगळे जिखल्या. एक कशें आसा की ते सगळे नवे चेहरे येयल्या सुद्दां ते म्हाजे बरोबर आसताले. खुबशे जे पळय कॅन्डिडेट पळय येयल्या न्ही ते फाटले कितलींशीं वर्सां म्हाजे बरोबर आसा, म्हणजे लागीं आसलेले. आमी जितले कॅन्डिडेटा कडेन उलयले जितून येयले ते म्हणटा अनएम्प्लॉयमेंटाचो व्हडलो इशू आहा म्हणटा तेंच्या पंचायतीन. कशे तरेन पळयता तुमी ह्या गजाल? ना, होच इशू घेवन आमी इलेक्शनाक गेल्ले न्ही. आमी इलेक्शन जावन आतां 3च म्हयने जाल्या. आमचो प्रायम इशू कितें आसलेलो तर आमचो अनएम्प्लॉयमेंटूच आसलेलो आनी आमी त्या प्रमाणेच काम करतले. आर्जीन आपले पॅनल राखले ते खंय एकूय पयसो मोडी नासतना आर्जीन खंय देख घाल्या. कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदता आमचे जितले कॅन्डिडेट आसा ते आनी कितले बसलेले तांकांय कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदता. कित्याक सगळ्यांनी पार्टिसिपेट केलो इन डेमोक्रेसी आनी ट्राय केलें, आपणाचें बेस्ट दिलें की जाता तितले बरे आमी प्रयास करतले म्हणून. बट विनर थोडेच आसता आनी आमचे जे विनर आसा ते आमच्या कडेन आसा आयज. आनी जी आदोशी मंडूर पंचायत आसा ती आमी फॉर्म केल्ली आसा आनी परत एक इतिहास घडयल्लो आसा. एकदम सांगूंक सोदता, कारण पयशे मोडना नासतना काय पयशे वाटनासतना बाकी सगळे पक्ष जावं बाकी सगळे जे कॅन्डिडेट आसा ते पयशे वाटून आपणाची हे सत्ता करपाक सोदता. एक पंचायत विथआउट मनी पावर, स्पेंडींग मनी पावर आमी एक पंचायत घडयल्या आनी ही पंचायत आसतली ती फुडल्या 5 वर्सांक आमी जे डेव्हलपमेंटल वर्क आसा जावं जे काम आसा जे पंचायतीचे आदोशी मंडळ पंचायतीचे आमी बरे भशेन करतले. आपाचो आमदार आपले कोण ते सांगिना. जिखल्यात तांणी सगळ्यांनी मेळून काम केल्यार उदरगत जातली, एकठांय येवन काम करचे म्हूण उलो. टीम कावेलोसीम, टीम कार्मोना, टीम वार्का, टीम बेनावलीम, टीम ओर्लीम, टीम सेरावलीम अजून ह्यो सगळ्यो टिमो डिक्लेअर जाल्यो. ह्यो सगळ्यो टीम बराबर एकठांय रावन आमी काम करूया. आय वूड लायक टू इन्वाइट एवरीवन, द होल युनिट ऑफ ऑल दी पंचायत्स to come together, let us sit down and let us discuss for a better tomorrow and for a smart village. Bureau Report, Prudent.